रमेश गेलो ना कामाक वचपाचें म्हणटा तो. वर्साची राखण केली आमी. बाबा बाबा येना म्हणपाक आयता जालें बाबा. दुसर पळय सिद्धे पळो हा सिद्धू पळय जाय चिकन जाय जाय. आमी दोन म्हाजी ही दुसरी पिळगी, तेचे पयलीं केन्ना केन्ना म्हाका खबर ना, पूण हांगा सगळे आमी राखणे आयज जमता. गोरवांची पुजा केली काय सगळे राखणे हांगा जमले काय सगळे कितें कितें हाडलें तें सगळ्यांचे इतकी कडेन करून सगळ्यांक वांटपाचें आनी सगळे खायत राखणे. आजी पासून ही चाल येयला तशीच अजून मेरेन आमी धरल्या आनी ह्यान फुडें आमचे भरते करतले. ही चाल चालू आसा. सगळे राखणे जमले, सगळे सगळ्यांचे हे एकी कडेन केले काय मागीर सगळ्यांक वांटून खाल्ले. अशें म्हैशाक बी वाट रे. हांगाय म्हणून आयिल्लें हाडले हेका आमच्या चंदेशाक. हेंका वाट म्हैशाक वाट आनी म्हैशाक वाट काशी सगळ्यात लेट आमी तूं मागीर लावपाक मागीर वयताना वयताना लाव. म्हैशाक वाट रे आतां घे रे तूं घाल्ले भरपूर घाल तेका. आसा.